आकाश कंदील येवपाक जावो, जेणे करून जे पर्यावरणान आमी पळयता की बाजारांत जे आकाश कंदील मेळटात ते प्लास्टिकाचे असतात, ते थर्मोकोलाचे असतात आनी वेगवेगळे जे पर्यावरण हानिकारक असता. सो ते हानिकारक असल्या कारणान आमी ही 10 वर्सां पयलीं अंदू 10 वर्सां जातात आनी यशस्वीपणान आमकां ह्या स्पर्धेन वर्साचे वर्सा ही वाड जायत आसा. हो कार्यक्रम चालू असताना आख्खो पर्राचो गांव हो आकाश कंदिलान आमी सजयता आनी तेच्याच बरोबर आमची जी संस्कृती आसा, जे लोकनृत्य आसा, जावं आमची जी डान्स फोक डान्सर्स आसा ते आमी थंय साजरो करता लोकांच्या मनोरंजना खातीर. आनी ह्या वर्सा जी आमची 10 वर्सां पूर्ण जातात तेचे खास आकर्शण म्हणजे एक मुंबईतली फामाद नामणेची नामांकीत एक्ट्रेस लॅरिसा म्हणून ती येवपाची आसा. सो ते एक पब्लीक एट्रॅक्शन आसा. सो तेची आमी येवजण आमी केल्या ह्या कार्यक्रमानुसार. Festival of Lights. So this year we are celebrating it on 30th of October 2024, and it's been 10 long years we have been celebrating it, a decade. It's really a moment of pride for each one of us. आणि हांव आणि मायकल लोबो आहाच to sponsor it, but a big thank you to all the organizers. आणि ऑर्गनायझर म्हणल्यार आमचे everyone, all the पंचायत मेंबर्स, सरपंच, आमचे एडवोकेट, आमचो प्रोफेसर आणि आमचे सगळे 1 or 2 days ऑफ घेऊन आपल्याचे काम पासून सोडून थंयसर फूल डे बसून असतात. आणि द थिंग इज हो कार्यक्रम करपाक इट्स नॉट जस्ट दॅट वन डे, इट टेक्स डेज ऑफ प्लॅनिंग. आणि फकत रिक्वेस्ट करता आमच्या हर एक शिवोलकारां आनी आख्ख्या गोंयकारांक की 30th of October तुमचो आकाश कंदील हातीन केल्लो. what we stress upon is that we should make this आकाश कंदील at our homes. आमचे आजे, आमचे पूर्वज जशे घरान बसून आणि आमचे युवा जशे घरान बसून प्रदीपान सांगला त्या प्रमाणे मानेचे आकाश कंदील करताले, घरान आपल्या हातीनी आकाश कंदील करताले. दॅट इज वॉट वी स्ट्रेस अपॉन. आणि at the time of judgment also, our judges are very strict about using of organic material. आम्ही प्लास्टिक आणि थर्मोकॉल तोले मटेरियल आहा जाल्यार मार्क्स वी डिडक्ट द मार्क्स अकॉर्डिंगली. सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, सगळ्या गोंयकारांक ऑन 30th of October प्लीज गेट योर होम मेड आकाश कंदील फॉर आवर कॉम्पिटिशन, and please come to enjoy this evening with us at Paratito. Festival of Lights. Let the light from the heavens shine on each and every house. दिवाळीचो सण आणि हे दिवाळीच्या निमित्तान 10th edition of Festival of Lights is being presented at Parra. The organizer, that is our president Edwin Lobo, who is here, आमचे प्रोफेसर प्रदीप, सरपंच चंदानंद, सगळे वॉर्ड मेंबर्स, बाकीचे सगळे पर्रीचे नागरिक जे ह्या फेस्टिवल ऑफ लायट्साचे ऑर्गनायझर्स, त्याच्या वांगडा आमचो शिवराम पार्सेकर जो सगळ्या भुरग्यांक एकठांय करता. इट इज अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क. It is a work of nearly 1 long month for our boys to prepare the ground. आखी स्ट्रीट जी आहा पार्राची ती क्लीन करप, ताका पेंट मारप, तेजे सगळे लेवलिंग करप, ग्राउंडाचे स्टेज रेडी करप, and stage for our youth of Goa to present the culture of Goa. आमच्या रिमोट विलेजीतले, रिमोटस्ट विलेज म्हणजे खेडे गांवांतले हे सगळे डान्स, सिंगींग, बाकीचे सगळे
कार्यक्रम त्या स्टेजीचेर आमी दाखयता. भाशेचे लोक भाग घेतात. अशें न्हू की this particular one particular religion. All the people from different religion. आमचे ऑर्गनायझरूच जे प्रेसिडेंट आहा हो आमचो कॅथलीक भाव. तितून आमचो सगळे बाकीचे आहात जे ह्या वाड्या वयले जे भुरगे आहा मिक्स सगळे जे एकूच पर्टिक्युलर कम्युनिटीचे न्हू, एकूच पर्टिक्युलर कास्टाचे न्हू, सगळे. आनी तितून आमचो एक मुस्लीम भावूय आहा इर्शाद. तो आख्खे ऑर्गनायज करपाक तांकां हेल्प करता. खंय कितें काम करूंक जाय तितलेंय काम करता. म्हणजे दीस इज टू ब्रिंग people together. This is celebration of humanity. This is a celebration of uniting people. Diwali unites people. It brings light in our house. It brings light in our family, in our friendship. शेजाऱ्या मदेकात जे सगळे लोक रावता तितून भितर उजवाड येवप आनी काळोख पयस करप. आयज ह्या दिसांनी गोंयान खुबसो मॅन मेड काळो केल्लो आहा. मॅन मेड तो पयस जावचो म्हणून हांव ह्या निमित्तान फेस्टिवल ऑफ लायट्साच्या निमित्तान देवा लागीं मागता की सगळ्याच्या मनान बरें घालचें आनी बरो हो आमचो सण दिवालीचो तेंचे मनान उजवाड घालचो आनी अशे जे शब्द कोण कोण कितें काडटात ते पयस जावचे. आनी हो फेस्टिवल ऑफ लायट्साक सगळ्यांनी येवन भाग घेवचो. सगळ्यांनी आपलो आकाश कंदील सारको बरो आकाश कंदील घरान करचो, मानीचो करचो. जे ऑर्गेनीक मटेरियल आहा चुडत आसूं, पानां आसूं, हिरांचो, बाकीचे कितकेच भाशेचे मटेरियल आसूं, वो हे आमचे नॅचरल मटेरियल जे आहा तेचो करचो आनी हाडचो आनी तो लेट इट बी displayed. Let that light shine upon each and every house, each and every individual of Goa. The light of the Akash Kandil, the light of Diwali be shining upon everyone. Also आमी हो प्रोग्राम आमी एक्सपेक्ट करता 4000 आकाश कंदील ह्या पावटी 4000 बल्ब घालतले आमी मागता सगळ्या गोंयचे पंचायती कडेन तुमी तुमच्या लोकांक सांगा. आमी मागता सगळ्या लोकां कडेन गोंयच्या लोकां कडेन स्पेशली युथा कडेन तुमी आकाश कंदील घरा लागीं करा आनी तोच आकाश कंदील परत व्हरून घरा लागीं लाया. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.